गुरुसंचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा घे. जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तान आविस्वाद 10 ओळी 10 म्हणटा घे आमकां. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हण बरोवन ओमताच्या मापान ते मेळो म्हण. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून आनी बरोवन ओमताच्या मापान ते मेळो म्हणून हांव आयला. एक घडी आमचे दोळे धांपया. ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ दिया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. ताची बसवणी म्हणटा की बरोवन ओमताच्या मापान आमकां तो जिवीत दिवंक आयला. बरोवन ओमताच्या मापान दिव्या त्या सुम्याक अर्घा. त्या सुम्या वाकणया. त्या सुम्याक आमी स्तुती करया. ताच्या अगणित मोगा खातीर ताका आमी दिनवासया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळचे भोव अपुरबायचे एक उतार आमी विसरून घेवन आसा की हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हण बरोवन ओमताच्या मापान ते मेळ्ळो म्हण हांव आयला. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून ते इल्लेशे न्ही 25% न्ही 50% न्ही बरोवन ओमताच्या प्रमाणे ते जिवीत मेळो म्हण हांव आयला. म्हज्या मोगाचे न्हू एक भोव अपुरबायची टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. ताचे पयलें ह्या प्रत्येक तरान देवाची उतार पळय आयचे दिसा आमकां म्हणटा की भोव अपुरबायन हालेलुया. भोव अपुरबायन म्हणटा की पळया लूक चॅप्टर 5 वर्स 1 वाचया. लूक चॅप्टर 5 वर्स 1 वाचया आमी. एक दीस गनेजर सरोवरचे तळी जेजूसरशी उबो आसतना देवाचे उतर आयकुचे खातीर लोकांचो जोमो ताचे भोंवतणी उरडातलो. तोळ सरोवराचे तडीक लागलो 2 दोणी ताणें पळयल्यो. पागी दोणींतले देऊन आपली जाळां धुताले. तांतले एक दोणीर सोडून ती सिमांवची दोण तडी तावन चिक्केशे मुखार सुटून रावंक ताणें ताका सांगलें. उपरांत बसून दोणीर तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. दोणीर तावनूच लोकांक तो शिकोवन दिवन रावलो. ओळी 4.
ताणे उलोवन जाता सिमांक सांगले दोन गुंड उदका मुखार वर आनी मासली धरूंक तुमची जळा देवया वळी 5 पळया तवळ सिमांव म्हणालो लागलो की मेस्त्री सगळी रात आमी कष्ट ल्याव त्याचेच म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 माथ्या प्रमाणे शुभवर्तांत 11 वळी 28 म्हणटा की कष्ट जाल्यानो तुम्ही म्हजेशी येया दुकान असताना तुम्ही म्हजेशी येया आज एक सुम्याची वर्ती बसोनी ते देवाची वर्ती बसोनी पळया की म्हज्या मगच्यान बरोवन वमताच्या प्रमाणे हांव तुका दिता जावं फुरो मेटेरियल वस्तू जावं फुरो आत्मीक जिवीत एक भावाची अपूर्वाची टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता ह्या भावान म्हणलें की अपूर्वायन ब्रदर म्हजें जिवीतांत सपन आसलें म्हाका कॅनडा वचचें म्हणून तें सपन सक्सेस जावना हांव फेल जालो एग्जामींत म्हज्यान जायनाच जालें हांव एक ड्रग्साच्या गुलामपणांत सांपडलो पयलें सोरो पिवंक सुरू केलें इश्ट ड्रग्साच्या गुलामपणांत हांव सांपडलो ह्या ड्रग्सा द्वारे हांवें कितें करता म्हजें जिवीत म्हाकाच कळीत नासलें हे ड्रग्स पिवन म्हज्या मोतीक समाधान करचे खातीर हांवें कितें कितें केलां म्हज्यान सांगूंक जायना ब्रदर तितलें म्हजें जिवीत वस्ट जावन गेलें ब्रदर लास्ट म्हज्यान खंयचीच वाट कळोवंक ना कितें करचें म्हूण कळीत ना पयशे घरच्यांनी पयशे बंद केले स्ट्रीट करूंक सुरू केलें हांवें जीव काणगेचें म्हूण चिंतलें कित्याक त्या ड्रग्सचे एडिक्शन हांव सांपड नासलो हे बुरशें जिवीत हांव जिवन आसलो त्या दिसा हांवें चिंता कितेंय करून एकच हांवें सुसायड एकच वाट म्हण चिंता आसतना हांव रिक्षार वेते आसलो एक आमालाल आसलो म्हजे कडेन रिक्षा दिवंक पयशे नासले हांव देंवलो एक सायडीर तो ड्रायव्हर म्हणटा की खंय व्हरचें तुका तर उलोवंक की म्हाका तांक ना ताणें सायडीर देंवयलो मर म्हणा लागलो आनी हांव तो गेलो तसल्या संदर्भात हांव खंय वचून वाट कळीत नासल्या वेळार एक सायडीर चलोन मुखार वता आसतना एक इगर्ज दिसली ते बसलो सायडीर बसलो दोळ्यान दुकागळ मागले जेजू सगळें म्हजें जिवीत सलवणेचें सगळें म्हजें जिवीत एक सलवणेन भरलें जावन आसा एक कॅनडा वचून विसा विचारले तुवें दिवनाय आज हे सांकळेंत हांव सांपण पडलां जेजू हांवें जीव काणयेचें चिंता तेय म्हाका वाट कळना कितें करचें हांवें एटलिस्ट एक वाट म्हाका दोन दाखय पुरो कितें की ताच्या मोतीक उसवार त्या कुर्सा पळयत आसतना एक उसवार ताच्या मोतीक फांकलो आनी ताणें चिंतयलें मागता पूण मोतीक समाधान जाल्ल्या बरी आसा कित्याक सगळो दीस ड्रग्स पिवना जाल्यार हांगा बसून म्हाका समाधान बसलो जायतो वेळ बसलो तो जायतो वेळ बसलो तळ्यान दुकां गळोन बसलो एक अपूर्वेचें समाधान ताच्या मोती जेजून फावो केलें अपूर्वेचें समाधान थोड्या वेळांनी ह्या सकाळी सगळें ताणें सांगलें आनी म्हाका एक कुमसार जायची अपूर्वे तो कुमसार चलो त्या सकाळी ताका आदार दिलो जावं अपूर्वे तो कुमसार चलो तो कुमसार जावंक न्ही ते जिवीत बदलेल्या बरी कितें एक नवे चेंजीस त्या राती घरा गेलो आनी घरा तेर्सा बसलो मागण्यान ताणें भाग घेतले अपूर्बायन ताणें घरचे वट्ट संबंद दवरलो म्हज्या मोगाचे न्हू ताच्या इश्टाक ताणें कॅनडा कॉल केलें म्हाका येवंक आसा कितें म्हणे म्हाका वाट दाखय म्हज्यान आनी हांगा रावंक जायना ताणें एक रिट्रीट एटेंड केली त्या रिट्रीटींत ताका उसवाण मेळ्ळो आनी तो खुशाल चलो आनी सुम्याचेर पूर्ण भावार्थ ताणें दवरूंक सुरू केलें दवरता म्हज्या मोगाचेर परतून तें एग्जाम बांदली त्या एग्जामीन बरे मार्क्स देवान म्हज्या मोगाचेर न्हू आज जो भुरगो कॅनडा आसा देवान बऱ्यांतलें बरें काम आज एक आत्मीक जिवीत इतल्या बरें तें जिवीत की कितल्याय बावणे तो टेस्टमेंट दिवन आसा हांवें ड्रग एडिक्ट जावन आसलो जेजू म्हाका सोडयला आज म्हज्या जिवितांत जेजू आसा हांव त्या सोम्याचो साक्षीदार पळय हांगा म्हणटा की तवळ सिमांव म्हणालो की मेस्त्री सगळी रात आमी कश्ट लाव आमी कांयच धरले ना सगळी रात आमी कश्ट लाव आमी ह्या संवसारांत कश्ट ते आसाव आमी ह्या तात्कालीक जिवितांत कश्ट ते आसाव
संसार जिवितां कष्ट ते आसां आमी कांयच धरले ना घेतले ना जावं फ्रो आज जेजू म्हणटा पळया तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयता पेद्रू म्हणटा की सगळे म्हज्या जिवितां कश्ट आला म्हजें जिवीत टोटली नास जावं फ्रो आज सगळें आमच्या सगळें रात कश्ट आला तरी एकच एक निस्ते एकच एक मासली आमच्यान धरूंक जावना जाल्यार री तुज्या उतराचेर हांव पाती येता तुझ्या उतरां सगत आसा बळ आसा तुवें उसारले ते उतरां जीव आसा हांव पाती येता त्या उतराचेर पाती येता आनी ही जाळ देंवयता म्हज्या मोगाचेर उतार म्हणटा उडयसो पळय आमी जाळा उडयलीस मास्तेची व्हडली रास जाळाक सांपडली आनी जाळा पिजूंक जाली जाळा जेजूच्या उतराच्या बरोस जावन सिमाव पेद्रून जाळ उडयले जाळाक व्हडली एक मास्तेची रास बरोवन वमताच्या प्रमाणे त्या जाळी मासली आसली बरोवन वमताच्या प्रमाणे आनी ती जाळ पिजूंक लागली तसली मास्तेची रास त्या जाळान पडली म्हज्या मोगाचेर मुखार म्हणटा तवळ दुसऱ्या दोनींत आसले आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणा कुमो करिशे तांकां हात भशेन ताणें आपयले ते आयले आनी सांगाता मेळोन दोनींनी ताणी मास्ती भरली दोनींनी मास्ती एक जांफळो 10 किलो मास्ती मेळोना जेजूच्या उतराचेर पातयेनी दवरल्या वेळार जेजूच्या उतराचेर पातयेन जाळ उडयल्या वेळार जाळ सोडल्या वेळार 1-2 फुल जावन दुसरी 2 फुल जाली म्हज्या मोगाचेर त्या जाळांत सुमारे 50 किलो मास्ती दर्येत असले जांफळो या 10 किलो 25 किलो धरून जांफळो जाल्यार अशी एक मास्तेची रास पडली की जाळ पिशा परिस्थितीर पावले जाल्यार जाळ पिजोना दोनी मास्ती भरोवन वमताली जाल्यार दोनी बुडोनान ही देवाची मांडावळ म्हज्या मोगाचेर त्या उतराचेर आज आमी पाती येवया तुमची जाळ पिंजून वयची ना तितली बरोवन वरचे दिसते मासली तुमची दोनी बुडची ना थंय तसो मी आसतलो म्हज्या मोगाचेर जावं सगळी रात तुम्ही पेसाडलात कष्ट काडला फाटल्या म्हयन्या काडला तुम्ही कष्ट काडलात वर्सा कडल्यान कष्ट काडला जावं आज आत्मीक रितीन बरोवन ओमताच्या प्रमाणे तो जेजू आमकां जिवीत त्या भावाच्या जिवितांत ड्रग्साचे गुलाम संपूर्ण सुटको दिवन आज आत्मीक जिवितांत बरोवन ओमताच्या प्रमाणे जिवीत ह्या भुरग्याक फावो केलें मॅटेरियल थिंग्स पळया देवाची बेसांव दोनी रितीन आज ताका खंय वचप तेणें डिसायड केलें कॅनडा त्याच सुवात देवान पावयलें बऱ्यांतल्या बरें कामी देवान ताका प्रोवायड केलें आमी एक कडेन दोळे धांपया दिव्या अर्गा त्या सुम्या बरोवन वमताच्या प्रमाणे जिवीत दिवचे ते जीव जाता आमच्या काळजांतून अर्गा दिव्या बरोवन वमताच्या प्रमाणे आमकां आदार दिवचे त्या सुम्या काळजांतून अर्गा दिव्या गायनाद्वारे ताका स्तुती करया ताका वाकणया आनी हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझो मोग या सगळ्याच्या देवाक आमी स्तुती कर म्हणया वळार देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो हांव मोग करता देवा तुझो मोग परत म्हणया देवा तुझी हांव स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो हांव मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हणया आमी देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो हांव मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसा पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत राजांत पावता परत म्हणे म्हजो जीव आसता हे सकाळच्या म्हणया आमी तुझ्या राजांत हांव पावता पर्यंत पावता पर्यंत सुमिया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सुमिया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत
तुझ्या राजांत पावता पर्या परत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझो या सगळे चळ म्हणया देवा तुझो असो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता तुझो मोग करता म्हजो जीव तुझो जीव आस्ता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्यंत राजांत पावता सदांच सुमी त्या सुमेच्या मोगात एक समरव्या जीव आस्ता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्यंत राजांत पावता पर्या सुमिया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता सगळे सांगता म्हणून तुझ्या राजांत सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता दैविक सप्तान दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव सगळे म्हणे आम्ही दैविक गायता. सप्तान दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव गायता म्हजो जीव आस्ता पर्या तुझ्या राजांत तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसा म्हजो पर्यंत जीव आस्ता पर्या आणि तुझ्या राजांत पावता पर्यंत हांव तुका स्तुती करताले म्हाका म्हजो जीव जीव आस्ता पर्या आणि तुझ्या राजांत पावता पर्यंत राजांत पावता म्हजो पर्या जीव आसा पर्यंत म्हजो जीव आस्ता पर्या तुझ्या राजांत तुझ्या राजांत पावता पर्या हांव सिसिलिया नोरोना मँगलोर तावन म्हजी 2 साक्स दिवंक अशें येता 2017 म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सराचें ऑपरेशन जाल्लें आनी 5 वर्सां म्हाका कांयच प्रॉब्लेम नासलें 2022 हांव म्हज्या रेग्युलर चॅकअपाक गेलें आनी थंय म्हाका कळोन आयलें की म्हजें कॅन्सर सगळ्या लिव्हराक स्प्रेड जाला म्हणून आनी 4th स्टेज. ह्या संगतीर म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करनासलीं आनी आज म्हाका परतें टेस्टींग आसलें आनी म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. डॉक्टर शॉक जालो की ह्यो रिपोर्ट कशें असो आयलो गी म्हणून. हांवें डॉक्टराक सांगलें देवान म्हाका गूण केला म्हणून. ही जावन आसा म्हजी पयली साक्स. दुसरी साक्स जावन आसा म्हज्या भयणीच्या दुवेची. ताका पेट्युटरी ट्युमर आसलो आनी 8 वर्सां तावन तें ताका वखद काण घेवन आसलें. आमी त्या दराय ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रिपीट करनासलीं आनी पोर ताचें MRI स्कॅन जालें आनी ताचो रिपोर्ट ट्युमर श्रिंक जाला म्हणून आयलो. हें येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे पसून मागल्याक. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. Thank you, Lord. Praise you, Lord. My name is Sushma, and I would like to give mine and my husband's testimony to the many miracles God has showered in our life. After we relocated to Hungary, it was actually very difficult for my husband to find a job due to his previous experiences and also largely due to the language need over here. My mom and a lot of people prayed, and we also asked Brother Prakash and his team to pray for him. We constantly prayed and recited the various verses that were given to us. He then got calls for job interviews, and the day that he had his interview, not only did the concerned manager, but also another manager attended the interview. They both liked him. Unfortunately, he didn't get the job that he interviewed for, but the other manager gave him the job, which is great. He immediately applied for the visa, and we were able to submit the documents on the same day he went. The visa generally takes 60 to 75 days. However, Ashley got his work permit in less than 30 days. And he's starting to work today. Praise the Lord. In addition to this, Ashley was also able to convert his driving license at no extra effort immediately. We thank God, Jesus, Mama Mary, St. Anthony for all the miracles in our life. In addition to this, I've also got my promotion with great benefits in the company I work for. Thank you, Brother Prakash and your team for praying for us. Praise the Lord. Thank you, Lord, for all the amazing wonders and miracles in our life. जणेकली संगे आम्ही प्रत्येक तरानं मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 प्रत्येक 5 बसून आम्ही जण उसाऱ्याने म्हणया. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27. पण त्याच कडे जेजू तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो भिया नाका.
जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजून परतून तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो वसवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना पूण ताका जिविताचो वसवाड आसतलो जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 जेजू तिका म्हणालो तूं सत्मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही लूक चॅप्टर 11 वर्स 10 कित्याक मागता तो हर एकलो घेता सत्ता ताका मेळटा आनी बडयतना उक्तें जाता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो परत दोन टेस्टमनी आयकुया त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया प्रेज द लॉर्ड हांव मंगलोरांतल्यान उलयतां हांव म्हजी साक्स दिवंक गळाय जाल्ले खातीर धन्य देवा लागीं बोक्साने मागतां हांव म्हजी 3 साक्स दिवंक आशयतां म्हाका आदल्या म्हयन्यांत कठीण ताप आनी तकली गुवळ आशिल्ली ब्लड आनी युरीन टेस्ट करून पळयतना युरिनरी ट्रॅक्ट इन्फेक्शन म्हूण कळ्ळें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें तें हांव रिपीट करनच आशिल्ली 2 दिसांनी म्हजो ताप आनी इन्फेक्शन पुरा गूण जालें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा म्हजें फर्स्ट इयर MBBS एग्जाम जाताला हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्लें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें हांवें एग्जामाक हेचे पयलें रिपीट करनाशिल्ली म्हाका बरे मार्क्स मेळ्ळन हांव फर्स्ट इयर पास जाल्यां म्हजी तिसरी साक्स जावन आसा म्हज्या मम्मीक टेंडिनायटीस जावन तिका चलूंक मस्त कश्ट जाताले आमी तिच्या खातीर मागूनंत आशिल्ल्या तिचे पांय दुख आतां संपूर्ण तरान गूण जाल्यात इतली आजपा केल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड हांव बंटवळ टावन हांवें म्हज्या घोवाक वेज रिविजन जावचे खातीर पिटिशन धाडिल्लें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें ते वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करनाशिल्लें तशेंच 3 वरांच्या मागण्यार हांव मागून आशिल्लें पोर म्हज्या घोवाक नोव्हेंबरांत वेज रिविजन जालें इतलो व्हड म्हाका उपकार देवान फावो केल्ल्याक हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां तशेंच म्हजे बसत मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाकी हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस लव यू जीसस पळया म्हज्या मोगाचे न्हू कशें सिमांव पेद्रूच्या दोळ्या मुखार अजापा करून दाखोवन जेजून सिमांव पेद्रूचो भावार्थ कशें वाडयलो वर्स 8 म्हणटकीर हे पळोवन सिमांव पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो म्हजे सरशिलो पयस सुम्या हांवें पातकी जेजू म्हणटा वळी 9 ताणें धरल्या मास्तेचे रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती समेस वीज जाले वळी 10 तेच परी सिमांवचे वाटेली जावन आसले चेबेदाचे पूत जाकोब आनी जुआंव वीज जाले तवळ जेजू सिमांवक म्हणूंक लागलो भिया नाका ह्या फुडां तूं मनशाक पागतलोय वळी 11 दोनी तडी भारतास सक्कळ सांडून ते जेजूचे पाटलावर जावन गेले म्हज्या मोगाचे न्हू शारिरीक वस्तून जेजून व्हडली अजापा करून तांच्या मुखार दाखयली तांणी सिमांव पेद्रून मास्तेची रास जावन थंय बसोना अजापा केल्ल्या जेजूची वाट तांणी धरली अजापा केल्ल्या जेजूच्या पाटलावर ती जाली आनी जेजू सांगता जियोंक सगळे सांडले दोनी मास्ती सांडली जाळी सांडले दोणी सांडली सगळे सांडले सोम्याच्या पाटलान ती गेली म्हज्या मोगाचे न्हू तांणी चिंतले जावं मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 पयले सुद्दां देवाचे रास आनी सगळे तुमकां मेळटले सगळे तांकां त्या सोम्यान दिले तांणी कंटिन्यू सोम्याचे रास सोदून त्या सोम्याच्या पाटलान गेले म्हज्या मोगाचे न्हू दिल्ली ग्रेस्के वर्तीनी हो भाव कॅनडा काम करता तो भाव आजुनी म्हणटा ब्रदर म्हाका हांगा काम मेळ्ळें ते वर्तेनी त्या दीस हांवें देवाचे उतार त्या राती म्हज्या कुटुंबा सांगात वाचूंक सुरू केलें देवाचे उतार बरोवंक सुरू केलें देवाच्या भासणेर पातयणी दवरली देवाच्या उतराचेर पातयणी दवरून हांवें मुकलें म्हजो फुडार चालू केलो देवाच्या उतराचेर पातयेवन हांवें एग्जाम बरोवंक सुरू केली त्या देवान म्हाका सांडूना त्या देवाचो पाटलाव दवर करनासा त्या सुम्याचो पाटलाव दवर करना जावन आसा कित्याक ह्या तात्कालीक खोटा कुशालकायेच्या सवयेन म्हजें जिवीत नश्ट केल्लें त्या खातीर आज हांव सोम्या सांगता आसा एकडी आमचे दोळे धांपया म्हज्या मोगाचे न्हू
आम्ही या संवसाराच्या 4 दिसाच्या कुशालकायच्या संवसारात जाफरोक आमकां जाय वस्तू जाय गिरेस्तकाय जाय पयशे जाय आमचें ध्यान म्हण थंयच दवरचें न्ही सोदया देवाचें रास देवाक असाध्य म्हणलें कितें म्हणे आसा गे Jeremiah 32:27 म्हणटा गे हांवूच सर्वेस सगळ्या मनशाक वचो देव म्हाका कितें असाध्य आसा Luke chapter 1:37 देवाक इम्पॉसिबल असाध्य म्हणलें कितेंच ना सर्व संगती देवाक साध्य मोगाळ इश्टा जेजू आज तुजो पाटलावतार जावन तुज्या मोगान म्हजें काळीज आसूं दी तुवें साहित्य आमकां दिलें तातूंच आमी ध्यान मन दवरून रावला सोम्या आणखी वाडोवचें रितीन आमी आसां तुजो पाटलावतार जावन सोम्या तुजें तो मेकळें जाता आसां जेजू आज आमची काकूत कर ह्या सकाळच्या वेळार जेजू आज कितली भुरग्यांची एग्जाम आसा कितली भुरगीं पिडेन आसात कश्टान आसात हिरान आसात अस्कतकाय आसा कावचिणी बगून आसात आज तुम्ही कितले ऋणकारी आसात आज कोणाचे टेस्ट आसा कोणाचे किमो आसा आज कोणी आयसीयून व्हेंटिलेटर म्हणचे ते लास्ट स्टेज आसा कठीण कफ शेळ ह्या सगळ्या पिडेत सुटका पळय आज कश्टात निवार पत्का संकटांत सोडय आज तूच आमकां चलोवन व्हर आमच्या हाताक घट धर जेजू म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू तुमकां अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणेच ह्याच म्हयन्यात आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट 24, 25, 26 म्हज्या मोगाचे न्हू हो नंबर 9930934302 वेग्गी बुक करा हांगा रिट्रीट विशयान मात्र एन्क्वायरी करा आनी प्रत्येक तरान रिट्रीट विशयान मात्र एन्क्वायरी करणं ते तुमची नावां दाखल करा फलां ब्रेस्तार विशेष आराधन संजय 6:30 9:15 प्रत्येक तरान येया आनी समेच्या दैवी शक्तीक आमी अनुभव करया तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू फेब्रुवारीच्या 17 तारखे म्हणल्यार ह्याच शुक्रारा फलाने परवा ह्याच शुक्रारा कारवार आवर लेडी ऑफ एसम्पशन चर्च कॅथिड्रल डाउन टाउन काचुपा कारवार सकाळ 9 तावन 6 वरां पर्यंत सकाळ 9 तावन हांव आनी म्हजी एंटायर टीम एक दीस ते कन्वेन्शन चलयतले येया आनी सोम्याच्या मोगाचो अनुभव करया फेब्रुवारीच्या 18 तारखे शनिवारा इन्फ्रंट जीसस श्रायन पुष्पाश्रम मैसूर पळया मैसूर त्या खंय आसात कुशीन आसा येया एक दीस शनिवारा पिडेस्तांक भुरग्यांक तरणाटे एकामेकाक घेवन येया इन्फंट जीसस श्रायन पुष्पाश्रम मैसूर टायमिंग सकाळी 9 तावन सकाळी 9 तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत तुमकां जण एकल्यांक वतायच्यापणे फेब्रुवारीच्या 21, 22, 23 मंगळार बुधवार ब्रेस्तार आतांच अनाउन्स करना सागे आमी पेरमानूरू मँगळूर सान सेबेस्टियन चर्च सांजेर 4 तावन राती 8 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी मिस्टर बलिदान विशेष आराधन सुखान आसतना तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक ह्या 3 दिसा कन्वेन्शनाक घेवन येया पिडेसा विशेष मागणे एकामेकाक सांगा आनी वर्त्या रितीन ह्या करेजमान आमी पयली रिट्रीट सुरवातेकच आमकां जेजू आदार दिवचे खातीर पयली रिट्रीट आमी करया तशेंच माग्या आमची जायती मांडावळ आसा ह्या दिसांनी हर एका मांडावळाक तुवें मागोवंक जाय एक आमच्या बदानामा एक तेर्स आमच्या ती भेटोवंक जाय तुमी तुमच्या मागणेस आमकां आदार आमी निरंतरी तुमचे तर मागता बरोवन ओमताच्या प्रमाणे तुमकां जिवीत तो जेजू जण एकल्यांक आमकां फाव करून दी आनी आमकां कितें गरज आसा तसो जेजू आमकां फाव करून दी म्हणून मागया आमेन परतच्या टेस्टिमनी आयकूया प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव विटा हांव बोंटवळटावन देवान म्हजे तें केल्ल्या उपकाराक हांव अर्गां दितां हांव म्हज्या बायेची साक्ष दिवंक आशेतां हांव हे मागणे लास्ट मे येतावन आयकत येत आसा आनी ह्या मागण्या वरवीं म्हज्या जिवितांत जायतें बरेंपण जालां म्हजी पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या बायन आनी तशेंच भावजीन 5 वर्सां पयलें एक घर काण गेल्लें आनी तें घर विकूंक तांणी चिंतलें पूण तें घर तांच्यान विकूंक जावंक ना तांणी तांचें घर सेल करच्या विशयान म्हजे कडेन सांगिल्ले वेळार हांवें तांकां डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाचें लिंक धाडिल्लें तें तांणी सदांच आयकूंक सुरू केलें तशेंच तांचें घर बऱ्या रितीन सेल जावंक जालें हे देवड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा आमच्या बांयंत पियोवचें उदक सगळें कदळ जावन पियोंक जायनातलें ते दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें आनी तांणी दिलें वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करत आसलें हांव आनी आतां आमच्या बांयचें उदक नितळ जालां
म्हजी तिसरी साक्स जावन आसा. म्हजे धाडटून दुबय तावन सी कार्गो धाडिल्लो, पूण तो तांणी 45 डेसा भितर रीच जाता म्हूण सांगिल्लें. पूण 8 म्हयने जाल्यारय आमकां तो कार्गो मेळोंक नातलो. पूण आमी देवाचेर पातीनी दवरून ब्रदरान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू रिपीट करत आशिल्ले हांव. हाच्या उपरांत 1 हप्तो जातना आमकां कार्गो ऑफिसाचे कॉल आयले आनी तांणी म्हणलें तुमचो कार्गो रीच जाला आनी तुमकां फाल्यां पावयता म्हूण. हें वर्त्या जाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतल्यान अर्घ दिता. म्हजी चवथी साक्स जावन आसा म्हज्या मम्मीची. तिका 1 म्हयन्या तावन अचानक एक दोळ्याक एक दोळो आड जाताले आनी तिणें आमचे कडेन सांगूंक ना. पूण आखरेक तिका कश्ट जाले आनी ते दाड तिणें आमच्या कडेन सांगिल्ल्या वेळार आमी तिका डॉक्टरा कडेन आपोवन व्हरून गेल्ले हांव. ते दाड डॉक्टरान तिच्या दोळ्याचे कॅटरॅक्ट सर्जरी करीचें म्हूण सांगिल्लें. तशेंच कालच्या दिसा तिच्या दोळ्यांचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालें. तिका आतां बरें दिसता. हे देवाड उपकार केल्ले धन्य देवा काळजांतल्यान अर्घ दिता हांव. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपितां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका फाटल्या सुमार म्हयन्यांत पिरियड्स जायनासले. ऑन टायम सामा पिरियड्स जायनासले आनी हांवें एक दीस साक्रामेंत आसल्या जेजू लागीं सोम्या तुवें रक्तस्त्रावाचे स्त्रिये कशें गूण केले तशें म्हाकाच तूं आतां येता घडी आपण गूण कर म्हूण मागलें. आनी त्याच दिसा सांजेर म्हाका पिरियड्स जाले. ताच्या उपरांत कंटिन्युअस जावन ऑन टायमार सामान जावन म्हजे पिरियड्स जाते आसा. म्हज्या जिवितांत इतल्या व्हडल्या अजापकान म्हाका आपण गूण केला. जेजूक हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता. थँक्यू सोम्या. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. अर्गान तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, पगलात तुका सोम्या. हांव फेल्सिया मंगळूरतावन उलयतां. आमी फाटल्या 1.5 वर्सां तावन ह्या मागण्यांत सकाळीं दनपार राती भाग घेता. हांव पयले फावटी एक फावटी साक्स दिल्या. आतां दुसरे फावटी साक्स दिवंक आशेतां. म्हजी पयली साक्स म्हजी नणंद लिनाची. ती एक पोलिओ पेशंट. 10 वर्सां आदीं तिचें आतांचें बोट ऑपरेशन जाल्लें. सडन तें बोट कठीण दूख जावन बोळ नातल्लें बरें जालें. तो व्हड आमी ब्रदरान सांगलें देवाचें उतर लुका 6:1-37 वाक्य रिपीट केलें. थोड्याच दिसांनी बोटाचें दूख गूण जावन बोट हलोवंक जालें. म्हजी दुसरी साक्स म्हज्या पांयाचें एक बोट 12 वर्सां जावन दूख गरज उलोवप आसन कळशें जाल्लें. हांवें डॉक्टरांची मस्त वखदां केलीं पूण गूण जावना. सांज जाताना सड जातालें. तो व्हड सोसूंक जायनासतना सळसळ उदक आनी मीठ घालून दितलीं आनी उलोवपूक सोसूंक जायनासलो. तो व्हड ब्रदरान सांगल्या उतरांचें मागणें म्हणून आसतना एक दीस म्हाका तगत नासलें बरी. पांयाची दूख उणी जाली. म्हजी तिसरी साक्स म्हज्या जाव्याच्या भावाची. ताका साबार तेंप तावन पॅनक्रियास प्रॉब्लेम आसल्यान तो व्हड एडमीट जातालो. जेवंक खावंक जायनासलें. लिक्वीड फूड मात खाण घेतालो. फाटल्या 3 म्हयन्यां तावन मस्त फावटी हॉस्पिटलांत एडमीट जावन सिरियस जालो. लिक्वीड फूड चयत वचनासलें. खाली ग्लुकोजार आसलो. डॉक्टर म्हणालो लास्ट एक चान्स ऑपरेशन करून पळोवया पूण ओप्स दिवंक जायना म्हूण सांगलें. आमी ताजे खातीर सकाळीं आनी दनपारां कळनासतना देवाचें उतर सांगून मागतलें हांव. 1 म्हयन्या आदीं ताचें ऑपरेशन जालें. सगळीं टेन्शनार आसलीं पूण आतां तो डिस्चार्ज जाला. साबार तेंपातावन लिक्वीड फुड्डार आसलो. आतां इल्लें जेवता आनी भलायकी बरी जावन येता. मरणाच्या तणीर तावन जिविताक फाटी हाडिल्ल्या सोरेस्पराक जावं व्हगलाप स्तुती आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. संवसार भर साबार लोक रावून देवाच्या उतराद्वारे डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपातावन विविध रितींनी देवाच्या उतरांत सुटका जोडून जैत आपणायलां. हें मागणें आमकां फावो करून दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी कुटुंबाक, पाद्रापांक, टीम मेंबर्सांक आमी सदां आभारी जावन आसां. हर एका घरांनी हें मागणें पावोवन दी आनी सोरेस्पोर तांकां सदां भलायकी दिवन दी आनी आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता. थँक्यू जीजस. म्हजें नांव नितेश. हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान उपकार बाळगतां. म्हज्या माताच्या फाटल्यान एक ल्हान गुळी आयिल्ली. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते रिपीट करून 2 या 3 दिसांनी म्हजी गुळी गेली. इतल्या व्हडल्या
अजाप केल्ल्या जेजूक अर्घ आनी उपलाप डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक हांव मागता आनी तांच्या मिसाव सफल जावं दी म्हूण आशयता.